Civil Supplies Minister Govind Gawde has said now consumers' complaints can be filed either in North Goa or South Goa, no matter where one stays or has purchased the goods. He encouraged consumers to know their rights and file complaints so that the cheaters do not get away. He was speaking after Consumer Rights Day celebration, which was celebrated in Panjim on Friday. The National Consumer Right Day has sandarbhan ज्यादा सर उद्घाटन जाल्ले आसा. एकमेव उद्देश आसा ह्या सिव्हील सप्लाय डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान की आमची दोन फोरम्स आसात, साऊथ डिस्ट्रिक्ट कंज्युमर फोरम आणि नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट कंज्युमर फोरम. ज्या फोरमातल्या माध्यमांतल्यान ज्यो विविध ज्यो कंप्लेंट्स ज्यो आमच्या मुखार येतात, ते कंप्लेंट रिझॉल्व करपाच्या खातीर हे एक दोनी कोर्ट जावन आसा. त्याचप्रमाणे आमच्यो वेगळेवेगळे तालुका जी ऑफिसीस जी आसात किंवा आमचे हेड ऑफिस जे आसा, ते हेड ऑफिसान कोणी जर कंप्लेंट जर केली जाल्यार आमी ते तात्काळ आमी सोडोवपाचो प्रयत्न करतात. ह्या कायद्या भितर 1986 सालीन हो कायदो जो आयिल्लो आशिल्लो तातूंत भितर आतां नवो एक बदल घडून हाडिल्लो आसा. पयलू कितें आशिल्लें, खंयच्याय जर साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टांतल्यान जर आमी जर काही गोश्टी जर घेतल्यो आनी थंय जर आमकां कागाळ जर करपाक जर जाय जाल्यार साऊथ गोंयाकूच आमकां वचपाक जाय आशिल्लें. पूण आज खंयूय मनीस आसूं, तो नॉर्थ गोंयान आसूं किंवा पणजे आसूं, पूण ताणें शॉपिंग किंवा बाकी सगळें पर्चेसींग थंय केल्लें आसा, ताका खंयच्याय कडेन म्हणजे नॉर्थ गोंयाकूच तेणी कंप्लेन करपाक शकता किंवा साऊथ गोंयाकडेन कंप्लेन करपाक शकता. एक ग्राहकां खातीर एक आमी एक सवलत दिल्ली आसा. आज ह्या सगळ्या गोश्टीचेर उलयत आसतना हांव सबंद गोंयचे ग्राहकांक किंवा गोंयचे जे सबंद जे लोक जे आसात किंवा भारतांचे जे वेगळेवेगळे लोक जे गोंयान येतात किंवा नॅशनल पातळीचेर आमी म्हणटा आसतना आपलो हक्क कितें जाण आसा तो पयलू जाणू जाणून घेवपाक जाय. आज कितें जाता, प्रत्येक कडेन खूब तरी अपराध वर किंवा खूब तरी फसवणुकीचे प्रकार आमी घडटात, पूण खंयचोच मनीस त्या आमचे जे डिस्ट्रिक्ट फोरम जे आसात किंवा कंज्युमर जे कोर्ट जे आसात तांचे कडेन येना. कारण एक गोष्ट आसपाक शकता की तांचे कडेन आपल्याक कोण तेतून भितर वेळ घालयतलो, कारण आमकां नुकसाण जालां एखादे 10 रुपया किंवा 100 रुपया किंवा 500 रुपया, पूण ताजे खातीर आमकां कितलो खर्च लागतलो. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आनी हे जे फसवणूक करणारे जे आसा किंवा सतावणूक करणारे तांकां हें पुरेपूर खबर आसा. पूण होच जर मनीस जर बरो पैकी जर शादूर जर जालो आनी ताणेन जर त्या लोकांक जर कोर्टान जर हाडलें जाल्यार तो एकाचो मनीस हे दुसरे पावटी अशी चुको करपाना. आनी म्हणूनच हो ग्राहक दीन जो आसा, नॅशनल कंज्युमर रायट्स डे आसा, तो मनप आनी तातूंत भितर जागृती करप हें खूब म्हत्वाचें आसा. तुवें म्हाका प्रश्न केलो की तुमी जागृती खंयच्या माध्यमांतल्यान करतात. आज वेगळेवेगळे एनजीओज आसात, वेगळेवेगळे क्लब्स जे आसात, त्या क्लब्सच्या माध्यमांतल्यान आमी विविध संघटनेक तुमच्या गांवां भितर तुमी ह्या विशयी जागृती करचे अशें म्हणून आमी तांकां ग्रँटूय दितात. आनी त्या संदर्भान आमी तांचे कडेन युटिलायझेशन सर्टिफिकेट घेतात, तुमी प्रोग्राम कितें केलो ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी तांचे कडेन सगळ्यो घेतात. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट कनिफना तारी पांजिम.